गोंयभर बेकायदेशीर रितीन उबारिल्ल्या जायरात होर्डिंगांची वळेरी दिवपाचो निर्देश हायकोर्टान याचिकादारांक दिला। हे जायरात होर्डिंग खऱ्यांनीच बेकायदेशीर आसा काय ना ते पळोवपा खातीर कोर्टान ते खंय उबारल्यात ताची म्हायती दिवंक सांगला। बेकायदेशीर जायरात होर्डिंगाचेर घाल्ली याचिका मंगळारा हायकोर्टात सुनावणेक आयली। 3000 बेकायदेशीर जायरात होर्डिंग काडून उडयल्यात असो दावो होर्डिंग ओनर्स असोसिएशनान कोर्टात केलो। बेकायदेशीरपणान उबारिल्ले जायरात होर्डिंगांची म्हायती एका सप्तका भितर दिवपाचो निर्देश हायकोर्टान याचिकादाराक दिला। ह्या बेकायदेशीर जायरात फलकांचे व्हिज्युअल्स आशिल्ली सीडी कोर्टान घेवची म्हूण याचिकादारान मागिल्ले, पूण फक्त व्हिज्युअल्सांच्या आदारान जायरात होर्डिंग कायदेशीर काय बेकायदेशीर ते थारूंक शकना अशें सरकाराचें म्हणणें। 2 होर्डिंगां मदीं कमीत कमी 6 मीटर अंतर आसपाक जाय। कितलेशेच जायरात होर्डिंग दुसऱ्या जायरात होर्डिंगा सावन 6 मिटराचे अंतर सोडून नात, ताका लागून ते बेकायदेशीर थारता असो युक्तिवाद याचिकादारान केलो। याचिकादारान बेकायदेशीर होर्डिंगाची यादी दिली जाल्यार संबंदीत जिल्लो समिती इन्स्पेक्शन करपाक शकता अशें सरकारान कोर्टाक सांगलें। इतले मजगतीं हालीं 3000 बेकायदेशीर जायरात होर्डिंग काडून उडयल्यात असो दावो होर्डिंग ओनर्स असोसिएशनान केला। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर मुकेश कुमार। दोडा मार्गावेल्या एकल्यान दिवचले लाडफ्या येवन आपल्याच घरकान्नीचो खून केलो। खून करून आरोपी मनोहर केतकारान आपल्या पुताक फोन करून आपणे तुज्या आवयक मारली अशी शॉकाद करपी खबर आपल्या सणान सांगली आनी तो बेपत्ता जालो। दिवचलचे पुलीस ताका सोदतात। लाडफ्या दिवचले मंगळारा एका भाटातल्या रुमात एके बायलेचो खून जालो। पुलीस सांगतात त्या प्रमाण मनीषा केतकर ह्या दोडा मार्गावेल्या बायलेचो खून तिचोच घोव मनोहर केतकरान केला। खून करून ताणे आपल्या पुताक फोन करून तुज्या आवयक आपणे मारल्या म्हणपाचे सांगले। तेन्ना सावन आरोपी मनोहर बेपत्ता आसा। माझ्या पप्पान म्हाका फोन करून सांगले तुज्या माझ्या आवयक मारले म्हणून। केन्ना फोन केलो? 7:30 सुमार। आनी कितें सांगलें एक्झॅक्टली? हांवें म्हाज्या विचारले न्हू आई म्हाजी खंय आहा म्हणून, तेन्ना तेणी सरळ सांगले तुज्या आवयक हांवें मारून उडयली म्हणून। तेणे जागा बी सांगली खंय? हय, जागा हीच सांगली तेणी। केतकराचो पूत सांगता ते कोतान ताज्या बापायन खून केल्या उपरांत आपल्याक आनी पुलिसाकय ती खबर दिली। दिवचलचे पुलीस ताका सोदतात। ताणे हे कर्म कित्याक केले ताचे नेमके कारणय सोदप चल्ला। We have registered a murder case based on the complaint filed by Mr. Manohar Ketkar for allegedly murdering his mother at Ladfe. We have recovered the dead body of his mother, Manisha Ketkar. Presently, his father is absconding. We are investigating into. प्रुडंटा खातीर उदय परब। गोयच्या दर्यादेगांचेर लायफ गार्ड नेमपाक नवी कंपनी नोव्हेंबर सोंपता म्हळ्यार थारतली। नवी एजन्सी दृश्टीच आसतली काय दुसरी हे टेंडरा उगडटकीच थारतले। आतां मेरेन 5 कंपन्यांनी निविदा भरल्यात। नोव्हेंबर सोंपता म्हळ्यार कंपनी थारतली अशें पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकारान प्रुडंटाक सांगलें। मुंबयच्या दृष्टी कंपनीचो कॉन्ट्रॅक्ट कांय म्हयन्या पयलीं सोंपला। सध्या दृष्टी कडेन लायफ गार्डाची तात्पुरती जबाबदारी आसा। सध्या गोयचे दर्यादेगांचेर दृष्टीचे लायफ गार्ड आसात। फाटली 5 वर्सां जाली कंपनी हो कंत्राट सांबाळटा। 5 वर्सां उपरांत आता कंत्राट सोंपिल्ल्यान पर्यटन खात्यान दर्यावेळांचेर लायफ गार्ड नेमपा खातीर नव्यान टेंडरां मागयल्यात। टेंडरां मागयल्यार म्हयनो जायत आयलो। आता मेरेन पर्यटन खात्या कडेन 5 कंपन्यांनी टेंडरां भरल्यात। सगळ्यात उणे टेंडर घालपी सक्षम कंपनीक कंत्राट मेळटलो। टेंडर इज गोइंग ऑन। आय थिंक डे आफ्टर टुमॉरो इज द लास्ट सबमिशन। सो एक ह्या म्हयन्या भितर हो ऑर्डर दितली। 4-5 कंपनी येयल्या। 5 कंपनी। ओके, 2 दिवस जाते। हां, 2 दिवस जाते। फायनल। सो ह्या म्हयन्या भितर वर्क ऑर्डर आमी दितले। म्हणजे 5 कंपनी भितर एक कंपनी निवडली वतली। प्रुडंटा खातीर चेतन गवस। इतल्याने खबराचित्र हांगाच सोंपता। नमस्कार। तुम्ही पळयतात प्रुडंट। यू आर वॉचिंग प्रुडंट।